Hallelujah. Thank you, Jesus. Cursed is the man who puts his trust in human beings. कोण सांगतो मुझे सुद्धा म्हणटा ऐकू येता की सांगत ते इज इट क्लियर मुझे सुद्धा यू मस्ट नॉट किते ट्रस्ट ऑन any human but yes trust in the Lord that the greater is the one the Holy Spirit Lord तू जेना कोणाकोरे मेरपा वयता ते दोना पळयतात ना टिचरा मेरपा वयता टिचरा मेर कोणाको वयता ते दो पळयतात ना तू उलय मुको तेगे दोनातले this prayer has to be there from your mouth that is saying Lord I put you first I trust in you that you are going to reveal, you are going to give me the solution to my situation. Not that person. Not that person. समझता? Clear? Hallelujah. Thank you, Jesus. इंगा एक सिस्टर आटा टेस्टमनी दीपक की त्या चुया हा तेगे गोर ते बांधताले ते गोर आज ते सांगतले हुई आलोले आणि आज देवान तेका की तू ऑल दिला कम सिस्टर बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगडा जेजू हे जाग्यार तुवें म्हाका हाडलाय तुझें उतर उलोवंक आनी तुझें उतर म्हणटा मातयेवाच्या शुभ वर्तमानान 10व्या अवेसरान 20व्या ओडींत उलयतली ती तुमी न्हय पूण तुमचो बापाचो आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो. बापा हे जाग्यार तुका वाखाणी दिवंक तुवें म्हाका तयार केलाय न्हय म्हाका एक संवसाराची वस्त जाय कशी म्हणून पूण बापा केदी व्हडली येवजण तुजे ताय आसली म्हजें सवें ओ म्हज्या कुटुंबा सवें दुनिया तुका हांव आर्गां दिता हे वेळार हे हांव जाग्याचेर हांव उबें रावंक शकना पूण तूं म्हाका बोट दिताय हे कुडींतल्यान तुजें उतर उलोवंक आनी तुका मोहिमा दिवंक दुनिया आर्गां तुका जेजू वाखाणी तुका जेजू मोहिमा तुका जेजू. मोगाच्या भावा भयणीनो म्हजी एक धाकटीशी टेस्टमनी कशें म्हज्या जिवितान म्हज्या कुटुंबान देवान म्हाका एक व्हडलें घर दिलें. घर व्हडलें न्हय बापा ओ घर म्हाका जाय अशें म्हणून पूण आमी केन्नाच चिंतूंक ना आमी एक व्हडल्या घरांत रावतलीं म्हणून. सदांच म्हजें एक धाकटेंशें घर आसलें सिंगल फ्लॅटांत हांव रावतालें जेन्ना हांव 1997 हांव 95 हांव काजार जालें मागीर 97 हांवें धाकटेंशें फ्लॅट घेयलें आनी आमी रावतालीं हांव म्हजो घरकार आनी म्हजीं 2 भुरगीं रावलीं आमी जायतीं वर्सां 24 वर्सां रावलीं आमी आनी मागीर 1923 मुगे घरकार म्हणूंक लागलो आमी एक फ्लॅट जागो चोवया. हांवें म्हणलें जागो आमकोडेन पयशे खंय हाय कित्याक ते फ्लॅट भरतालीं तेजे आमी पयशे भरतालीं म्हणजे लोन भरून ते आमी फारीक करतालीं आनी भुरग्यां शिकोवन बा मोकोडेन पयशे आमकोडेन खंय हाय हांव ओगे रावलें कित्याक तशेंय जाल्यार हांव देवाच्या उतरा कडेन आसलोलें पूण देव अशे भाशेन वावर करता म्हूण म्हाका केन्ना खबर नासली पूण हांव देवाच्या उतरा कडेन सदांकाल आसतालें. म्हणटकूच तो म्हणूंक लागलो आपूण एक जागो चोयता मागीर म्हाका म्हणूंक लागलो तुका कितें पयशे आहाय जाल्यार हांवें मागीर GPFांतले म्हगे घरकाराक आदार दिलो आनी ते हाडले आनी हांवें ते कडेन दिले. त्या दिसा जेन्ना हांवें ते पयशे दिलोले तेन्ना हांव मनशाच्या आदारान वचोना ओ चल आमी घर बांदया चल आमकां कोण पयशे दितलो कितें तें उलोवप म्हणजे केन्नाच म्हज्या मतींत येवना ना म्हूण म्हज्या घरकाराच्याय मतींत येवना. पूण
हांवें जेन्ना ते पयशे हाडले तेन्ना हांवें एक स्पिरिच्युअल भयण आमची बेंगलोर आसताली, आतां ती परदेसांत आसा, तिका हांवें फोन केलो आनी हांवें तिका म्हणलें, सिस्टर म्हणलें, म्हजो घरकार जागो घेवपाक सोदता, तर हें मातशें एक मागणी कर. मागीर तें व्हिडिओ ओपन केलो आनी त्या पयशांचेर मागणी केलें आनी हांव आनी म्हजो घरकार दोगांय हात दवरले आनी मागणी केलें ते सिस्टरीन आमचेर. आनी आमचे लागीं चड पयशे नाय, पूण ते थोडेशे पळय आहलोले ते पयशे घेयल्या आनी आमी ते मागणी केल्या उपरांत मागीर ते दोनया आमी दिवपाक गेलीं ते पयशे. आनी हे भाशेन आमी ते लुगार मुगे घरकारान घेवपाक तयार जालो आनी फुडें सरलो आनी तो गेलो दिवपाक ते पयशे. दिले तरी पूण म्हज्या तकलेन कांय येना, वय कशें जातलें, कोण बांदतलो, कितें दितली आमकां, कशें आमकां घडोवन येतलें घर बांदूंक. घर म्हणल्यार सोंपें न्हू तें, तोंडान म्हणोंक एकदम इजी, पूण जेन्ना आपणाचेर तें बांदपा येता तेन्ना बरो पेज येता. पूण आमचेर तो पेज कितेंच येवना, कित्याक दर एक दिसा हांव म्हज्या आनी हांव घरकाराच्या दोगांय मागणी कोत्ता आसतना दोगांय आमी एवरी डे मागणी कोत्तालीं. त्या दिसा तावन मागणी करून, जेजू हें घर बांदतलो तो तूं, तें घर आमचें न्हू, तो जागो आमचो न्हू, म्हजो न्हू, ना म्हूण त्या मनशाचो न्हू, पूण तो तुज्या हातांतल्यान तूं आमकां दितलो, व तुज्या हातांतल्यान तूं आमकां बांदून दितलो. हे भाशेन हांव तें मागणी कोत्तालें. आनी घोवाचो म्हाका तेंका आसतालो, कित्याक तो मागण्याक तो बसतालो करूंक मागणी. सगळे घरकार तुका बसता अशें म्हणना, ओ नाजाल्यार तूंच कर गो तें, अशें करून केन्ना ताणें म्हाका म्हणोंक ना. पूण मागण्याच्या वक्तार आमी दोगांय मागणी बसून दोगांय तें उलयतालीं. आनी हे भाशेन आमगेलें तें बांदपाचें लुगार घेवपाचो तो जागो घडोवन येयलो. घडोवन येयल्या उपरांत 2024 म्हाजो घोव रिटायर जालो मार्च म्हयन्यांत. तो रिटायर जाल्या उपरांत तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान काम कोत्तालो, आतां रिटायर जालो आनी मार्चान. आनी मागीर ऑक्टोबर 2024 म्हणूंक लागलो आमी सुरवात करुया घर बांदपाची. आनी वच फुडें, जेजू दितलो तुका आदार. आनी त्या दिसांत मुगे एक भयणीन तें प्रेयर केलेल्या उपरांत तें म्हणलें, सदांच तुमी मागणी कराय आनी हें घर जेजूच्या हातीन घालय. ते दिसान आमी तें मागणी करीत रावलीं. सडनली आनी एक भयणीन म्हाका प्रेयर धाडलें, प्रेयर फॉर बिल्डिंग अ हाऊस विथ 3 स्क्रिप्चर्स विथ 3 डायमेन्शन्स म्हूण ताणें म्हाका एक प्रेयर धाडलें. सडनली तें दुसरी एक भयण, ती स्पिरिच्युअलूच गोंयचीच, पूण तें म्हाका तें धाडलें, बेश्टें धाडलें ताणें म्हाका, पूण तें घेतालीं आमी आनी दोगांय बसून तेर्स केल्या उपरांत आमी प्रेज एंड वर्शीप केल्या उपरांत आमी तो आख्खे स्क्रिप्चर्स ते म्हणटालीं विथ अंडरस्टँडींग, तेजे सगळी मिनींग आहा, विथ स्क्रिप्चर्स विथ अंडरस्टँडींग आनी सगळें तें आमी मागणी कोत्ताले. आनी तें स्क्रिप्चर म्हणून बरें 15 मिनटांचें प्रेयर तें कोत्तालीं आमी आनी सोद्द केलें बरोबर आमी मागण्यांतल्यान उठनासलोलीं. तें केलें जातालें आमगे केले उपरांत आनी मागीर सगळें तें जातकूच आमी जेजू म्हणटालीं, आर्गां तुका जेजू ह्या घरा खातीर, वाखाणी तुका जेजू ह्या घरा खातीर. आनी सदांच सकाळीं फुडें म्हजो घरकार वयता आसतना आमी मागणी कोत्तालीं, जेजू ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक हांव तुज्या हातीन घालतां, ते मनीस लेबरर्स येतले ते हांव तुज्या हातीन घालतां, ज्यो वस्तू थिंगा फातर शिमीट रेंव येतले ते तुज्या हातीन घाल, तुज्या हातींतल्यान त्या जाग्याचेर येतले. हे भाशेन हांव सदांच तें मागणी कोत्तालें सकाळ फुडें तो भायर सरच्या वक्तार. कित्याक तो हांव ऑफिसां वयतालें आनी मागीर ऑफिसां वयचे पयलीं आमी मागणी कोत्तालीं दोगांय, कित्याक तो बेगीन वयतालो, थिंग मनीस येता म्हणटकूच तो बेगीन वयतालो आनी हांव ते मागणी तेका घेवन कोत्तालें सदां सकाळचें तशेंच रातचें. ते मनशाचे त्या जाग्याचेर ते कॉन्ट्रॅक्टरा तो आर्किटेक्ट आनी तो सगळी ते येताले, तितल्यांकूय हांव जेजूच्या हातीन घालतालें. आनी हे भाशेन घडोवन येयलें आनी बाय ऑक्टोबर 2025 तें घर कंप्लीट जालें आनी आमी केन्नाच चिंतूंक ना येदें व्हडलें तें घर जायत आनी त्या घरान वस्तू कशी येतल्यो. मागीर म्हजो मिस्टर म्हणूंक लागलो, आतां घरान वस्तू जाय,
कांय चिंतनाका म्हणलें छे आमी हे मागणी कोत्ताय तेजी पदवी म्हणे तूं पळयतलो तूं पदवी पळयतलो म्हणे देवाच्या उतराची कशी घरांत वस्तू येताय त्यो आमी म्हणलें कांय मागपा नाका आमकां बांदपा जाय तें घर दिलां आतां कितें करूंक जाय तें फुडलें देवाचें काम कित्याक आमचें कांयच न्हू कित्याक उलयताय ती स्क्रिप्चर पळय म्हजे पासून काळजां मनांत ना उलयतरी ते स्क्रिप्चर घडोवन येताय म्हणून बट येयली ते जेन्ना मुगे धूव म्हणो लागली आतां आपणागे 31 ऑक्टोबर बर्थडे मामा ते दीस कोरया म्हणून हांवें म्हणलें घर कंप्लीट जावपा जाय कंप्लीट जायनासतना करचें ना मामा कोरया म्हणो लागलें आनी बरें कोरया पवित्र आत्म्या हातीन घायलें जेजू तुज्या हातीन घालता म्हणलें हें इनॉग्रेशन करपाचें आनी ह्या भुरग्या लागून हांव तुज्या हातीन घालतां तूं म्हाका दी आदार आतां म्हाका पयशांची गरज आसली म्हणटकूच हें सिंगल बेडरूम फ्लॅट हांव मुखार सरलें आमी तें इकूंक मुखार सरलें आनी तें इकपाचें 2 म्हयने हाय म्हणल्यार आमी तयारी केली कोणाकूच जाय काय म्हणून आनी म्हगे भुरग्या बाबान कोणा म्हणलें जायते जाणां पूण ते लोक येताले चोयताले आनी वयताले कित्याक ताका 24 years जालोलीं ते बिल्डिंगेक म्हणटकूच आमी अशें करून हें जावन आबालार अशें जावना कोण घेयना कितें जातलें पयशे जाय अशें करून कांयच म्हणोना पूण लोक येतालो 4-5 जाण येयलीं गेलीं पूण आमी तेशें करून हें घेवना हुस्को घेवना ओगी रावलीं एक दीस हांवें पापा हिंगा येयलो कडेन पापा कडेन विचारलें ब्रदर म्हणून सांगलें हांव फ्लॅट हिंगा सोदता वॉट प्रेज यू डोंट नो म्हणो लागलो वॉट डीड आय टीच यू इन उसगांव म्हणो लागलो गो फॉर रोरिंग म्हणो लागलो गो फॉर रोरिंग हांव रोरिंग नाका ओके पापा म्हणलें आनी हांव येयलीं घरा येयली उपरांत हांव रोरिंगाचेर गेलें आतां मुगे मिस्टर कांय नको तें रोरिंग ग्रोनींग कितें म्हणटा तें कांय नको पूण हांव जाण म्हणटकूच हांव 15 मिनटां तें रोरिंग करीत रावलें रोरिंग करीत रावता आसतना मुगल्या गोवान आमी रावतले ते बिल्डिंगेन सकयली ग्रावंड फ्लोराचेर तांकां वचोन म्हणलें तेंगेर क्रॅश आहा म्हणटा जायतीं भुरगीं येताय दवरून आनी ती सगळीं बेरना बा काम कोत्ताय तसलीं म्हणटा तो गेलो ते मोनान की तांकां कोणाकूय फ्लॅट जाय जाल्यार तूं म्हूण ती कोणूय तयार आहाय जाल्यार मागीर आपणाक कोडय म्हणून तर तो दोन ओनराक तांकां रावतले ते शेजाऱ्या म्हणली ताणें आपूण फ्लॅट विकता आमी दुसरी कडेन घर बांदलां ओई म्हणली ताणें आनी वय दुसरे दिसा सकाळीं म्हणल्यार तो न्यूज घेवन येयलो आपुणूच घेता म्हणून तें फ्लॅट हिंगा 15 मिनटां रोरिंग केलें आनी पापा म्हणलो त्या उतरांचो म्हाका उगडास येयलो गो फॉर रोरिंग योर वर्क इज डन इन जीसस नेम म्हणून I really went and I did that roaring for 15 only minutes. I did it, and the next morning at 10 o'clock I got the result that my own neighbor is going to take that flat of his own. आनी म्हजे लागीं पयशे नासले पूण आमी कोणाच्याच देरां वचोनाय ना मागोंक म्हाका पयशे जाय ते घरा लागून ना पूण 4 दिसां भितर हे मनशान म्हाका 4 लाख दिले 4 लाख दिले म्हाका घराच्या कामां लागून म्हाका ते बऱ्या पडले आनी 4 दिसांनी आनी 4 लाख दिले ते भाशेन पयशे दिवन म्हजें फुडलें घराचीं कामां घालपाचें कंप्लीट जालें आनी तें तयार जालें आतां जाल्या उपरांत आतां म्हाका इनॉग्रेशन करपाक मुखार सरोंक जाय आतां इनॉग्रेशन करूंक जाय जाल्यार हांवें पवित्र आत्म्या विचारलें पवित्र आत्म्या तुज्या हातीन घाल तुका जाय तशें तें घडोवन येतलें म्हणून म्हाका ना म्हज्या गोच्चांक कितें जाय त्यो लादिनी करप आनी ती व्हडली व्हडली फेस्त करप तसलीं म्हाका नाका जायते हॉट ड्रिंक्स बी आसा हाडून व्हडली व्हडली फंक्शन कोत्ताय तसलीं म्हाका नाका पूण हांव तें तुज्या हातीन घालतां कित्याक म्हाका जाय तुवें तें तुज्या वरवींतल्यान तें घडलोलें आनी म्हाका दुसऱ्यांनी सांगलोलें म्हाका आयकोंक नाका तुज्या हातीन घालता सो सोद्दां पवित्र आत्म्या हातीन घालतालें पवित्र आत्म्याक कशें करून घडोवंक जाय कितलीं लोकां आपोवपा जाय कोणाक आपोवपा जाय तें तुज्या हातीन घालता तूं म्हाका आदार दी मोगाच्या भावा भयणीनूच जाण जाय इतलो म्हाका पवित्र आत्मो पावलो त्या दिसा आमी लादीन कर मुगे भयण्यो भाव विचार लादीन कोन्नाय तुमी लादीन कोन्नाय आनी ना मुगे देव कितें म्हाका सांगता तेंच हांव कोत्तलें खरें भावा भयणीन हांवें लादीन करुना पूण आमचो
इगोर्ज मातेचो वडील कोण यादनीक पाद्री आहा म्हणटकूच हांवें तेका पाद्री वचोन सांगलें फादर मुगे इनॉग्रेशन करपाक तूं यो म्हणून. फादर येयलो परमिशन घेवन. फादरान मागणी केलें इनॉग्रेशन आनी थोडे हांवें मागणी केली आनी त्या मागण्या उपरांत जेजू जायते भाशेन घडोवन येयलें. हांवें लादीन करूं ना. एक 2 गायनां केली जेजूचें सायबीन मांयचें आनी एक आमचे बापा म्हणलें आनी मगे मागणें काबार जालें. इतलेंच केल्या उपरांत सगळीं विचारता जालें तुगेलें आनी कांय ना. आमी कांय ना कितें आहा तें तो करतलो तेणें केलां तेका जायते भाशेन घडोवन येयलां. कोणें तें जेजू. देखून हांवें जेजूच्या हातीन घालून तें सगळें घडोवन हाडलें. मोगाचें भाव भयणो पळय म्हाका व्हडलीं करूं नाका आसलेलीं पूण देवा जाण आसलेलो मोकोड्यान कितलीं घडटा तितलेंच करपाक. पूण जेन्ना हांवें मोकोड्यान वस्त नासलोली तेन्ना हांवें म्हज्या गोरजांक देवाच्या राज्यांत हांवें सो केलें तेन्ना म्हाका जे घरांत वस्त जाय आसलेल्यो येवपा जाय आसलेल्यो त्यो आमी कोणाचें तोंड उक्ती करून म्हणोना. पूण घराचें इनॉग्रेशनाक आदले दिसा कितें पळय घरान लागता तितल्योय वस्तू देवान म्हाका धाडून दिल्यो. माझी एक सिस्टर इन लॉ माझी घोवाची भयण ती जायती जाणां आमी सो ती एकदम एकमेकांत बरी भाशेन चलताय. तो 15 दीस आहलोले ते मुगे इनॉग्रेशनाक तो ती येयली भायर आसता तें येयलें. जॉनिना म्हणो लागलें. हांवें बाय कितें जालें जॉनिना तूं आनी तो यो म्हणो लागली बाब यो म्हणो लागली आमी शॉपार या. आमी कित्याक ना म्हणून तुमी यो सांगो ना तेणें कित्याक तें. वयली आमकां व्हडलो फ्रीज सारको 1 लाखाचो तो म्हाका घेवन दिलो. ना मनशाचे पातयांक ना. पूण हांवें मुगे घोवा सांगलें ह्या घरांत कितें वस्तू जायो त्यो तो धाडून दितलो आनी तूं देवाची महिमा पळयतलो. कित्याक देवाचें मॅथ्यू 6:33 कितें म्हणलां पयलें सो देवाचें राज आनी हेर सगल्यो वस्तू हांव तुका दितलें. हे स्क्रिप्चर म्हणल्यार आमी सदां म्हणटा आनी तें घडोवन येतलें. मागीर दुसरी मुगे आनी एक सिस्टर इन लॉन काडल्यो आनी 2 AC दिल्यो. म्हजे न्हू आतां म्हाका गरज आहा वो तेणें म्हाका दिवपा जाय म्हण ना बाबा भयणीनो तेसली म्हाका आस ना केन्नाच ना. हांव दुसऱ्या आपूण दीन मोकोना जाल्यार पूण हांवें म्हाका कितें जाय ती वस्तू केन्ना आस धरुना. म्हाका हें जाय न्हय घरा हें घेतलें न्हय घरा तें घेतलें ना केन्नाच म्हज्याय तोंडांतूं भायर सरोना ना म्हूण म्हज्या घरकाराच्याय तोंडांतल्यान भायर सरोना. पूण जेन्ना मोको नासतना हांवें देवा पळय सो केलोलें तें देवान म्हाका 7 पावटी सगलें घेवन म्हाका देवान दिलें. कित्याक हांव देवाक वाखाणटा देवाक अर्घ दिता कित्याक देवान म्हाका सगल्यो वस्तू दिल्यो म्हणून. घरा लागताय तितल्योय सगळे भाशेच्यो घरांत वस्तू आहाय त्यो तुमी सगळीं जाणाय भाव भयण. आतां एकान एक म्हाका सांगपाक गरज ना पूण तुमी जाणाय कसली कसली वस्तू लागताय तितल्योय म्हाका मेवल्यो म्हाका. मागीर माझी सिस्टर इन लॉ आनी एक बॉम्बे आसता आनी ती बरी व्हडले हॉटेल ओबेरॉया आसता. तो तिकोडेन जायते अशें करून व्हडली बेड्यो कबर्ड्स बीन येताय आनी तेंगे ती एक्सचेंज कोत्ताय ती म्हणजे भायर उडोवपाच्यो त्यो नाकाय आनी त्यो बऱ्यो लाखाच्योच. तर तेणी म्हाका फोन केलो बाबा फोन केला आपणागे बाबा बाबा आपणाको जायती त्यो वस्तू आहाय थोडेशे पयशे पडटाय 20,000 त्यो आपूण तुका धाडून दिता ट्रक कोत्ता आनी धाडून दिता म्हणून. आनी भायली त्यो तेंगे सिंगापूरच्यो आनी आपूण म्हणला तुका त्यो धाडून दिता बेड्यो विथ मॅट्रेसीस मागीर कबर्ड्स मागीर रॅक्स सगळीं आहा तितून त्यो धाडटा. आनी त्यो 20,000 भितर तेणें आमकां इतल्योय वस्तू आमकां तेणी न्हय घरा धाडून दिल्यो. कोण धाडटा बाबा भयणानो कोण धाडटा कोणूच धाडना. आनी इसलें हांवें हें केन्ना आयकोना कोण दुसऱ्याक दितसो म्हणून. पूण तेणें आपली वस्त एक नवी दिली तशेंच ह्यो वस्तू पळय त्या हॉटेलाचेर पळय ते आमकां त्यो बऱ्यो वस्तू सामक्यो तुमी ब्रँड न्यू सारक्यो चोयल्या म्हणटा ती ह्यो न्यू घेवन आयज हें म्हणटा सगळीं म्हाका विचारता ह्यो न्यू न्हू ना म्हणटा ते धाडून दिले.
हे भाशेन देवान मुगे घरा पळय किती लागता तितलेंय देवान म्हाका घेवन दिलें आनी हाडून दिलें म्हणटाय ते भाशेन. आनी हांव देवा आर्ग दितां आनी हांव सदां म्हणटा जेजू हें म्हजें घर न्ही. हांव सदांच मागणें आमी आजून पासून बसता आसतना हांव कितें म्हणटा जेजू हे तुज्या घरा खातीर हांव तुका आर्गां दितां. हे तुज्या जाग्या खातीर हांव तुका आर्गां दितां. हें सगळें झाडां फळांनी हें जागो तूं भोगतलोय आनी फळां हांव जेजू तूं दुसऱ्यांक तयार करतलोय दिवंक. कित्याक कितेंच आमचें न्हय पूण सगळें तुजें जावन आसा बापा. देखून हांव जेजू सदांच आर्ग दितां जेजू हें तुजें घर. म्हणजे कांयच न्हू तुवें घराक कुटूंब रावन तुवें तयार केलां हें तुज्या हातीन हांव समर्पण करता. सदां दीस तशें रातीचें बापा हांव तें घर जेजूच्या हातीन घालतां आनी हांव जेजू म्हणटा जेजू तूं उक्ती करतलें हें घर तुजें मागण्याचें घर करूं. तुजें मागण्याचें घर करूं तूं हें घर उक्ती करतलो कित्याक तें तुवें बांदलां म्हूण देवाक महिमा दिवं. हे खातीर धाकटेशें मुगेलें गोवायके खातीर हांव बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आर्गां वाकांनी आनी दिनवास दितां. थँक्यू जिजस. मोगड्या बापा तुका हांव आर्गां वाकांनी तुका दिनवास दितां हे तुज्या उतरा खातीर. हें उतर सोत वाट आनी जिवीत जावन आसाय बापा. हे उतरान जेजू तुवें म्हाका दिश्टी पडनासलेल्यो वस्तू दिश्टी पडोश्यो केल्यो आनी तुवें त्यो म्हज्या हातांनी हाडून दिल्ल्या खातीर हांव तुका आर्गां दितां. बापा हें न्हय म्हाकाच बापा पूण सगल्यांक तुवें फावो केलाय. फकत तुजेर विस्वास आनी भावार्थ दवरूंक ह्या तुज्या उतराचेर. खरेंच दुनिया तूं म्हजो जिवो देव तुवें म्हजो मोग केलाय आनी तुवेंच बापा तुज्या पुताक धाडून म्हाका तुज्या उतराची ओळख दिल्ल्या खातीर हांव तुका आर्गां दितां. आनी सदांच तुज्या उतराक गोट रावन बापा तूं म्हाका थीर दवर म्हूण हांव तुजे लागीं मागतां. तशेंच आमी रावतल्या म्हज्या कुटुंबांत आनी म्हज्या हाजीर आसलेल्या भाव भयणांच्या जिवितान आमकां तुका रूप बगूंक आनी तुजेर विस्वास दवरून आमकां गोट कर म्हूण आमचो भावार्थ आमी तुजे लागीं मागतां. हें मागणें कोत्ता हांव जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. आमेन आमेन आमेन. There I have in my mobile. Matthew 7:24 to 25. The foundation, strength, and wisdom for the new house. Maggie, the structure, protection, provision, and unity, strengthening the walls. Scripture 54:11 and 12. Then the completion, blessing, and purpose, completing the home. 2 Samuel 7:11 to 13. आणि हे सगळे दुसरे Matthew 6:33. Then okay, only this much. The foundation, strength, and wisdom, building on Christ, the building of a house. Scripture Matthew 7:24 to 25. Then the structure, protection, provision, and unity, strengthening the walls. Scripture Isaiah 54:11 and 12. And then the completion of the house, 2 Samuel 7:11 to 13. And Matthew 6:33. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, what a mighty God we serve, isn't it? Our God is God of provision. Our God is God of provision. आज तेका लागून मोठा हांवें तेका सांगिल्लें सिस्टरी सांगिल्लें we take some time, 2 मिनटं 5 मिनटं, like 5 to 10 minutes, and we pray and we go in tongues. Every day we have this, like made a we go in tongues and we make prayer.
So as I told her, this year, she said, "Apna huyo itado ora." I said, "It's all yeah, huyo itado yeah." Magane hui lined up high already, okay. But that is the right time. Jenna time amka, jesuke eta like tadona. So I सांगितले आणि ते सांगितले ready जाओ. We all have a mission. As Papa शिकवता आमका permission and commission, right? So I said, you be ready. तुका उतर already हा. I said, तुका यो. She's working, but praise God. आणि जेन्ना तेगे घरा खबर सांगताली, लायक म्हाका सांगताली, म्हाका टेस्टमनी खबर आहलोली. And आज येयली, I open केले. I open केले, but open केलोले. And that is what Jeremiah 17:5. The Lord says this, cursed is the man who trusts in human beings. Then trust kelo munchacheru. Who saw free jeli? Who saw ako panichelo? Who saw AC zelo? Isn't it? Isn't it? Cursed is the man who trusts in human being. जेन्ना हांव मनशाचे पातेताले, एक पाट म्हाका उठास आहा, एक पाट हांव हुंय एक सिस्टरी बरी वचपा आहलोले, आनी मुगे हातीन ती डिवोर्स म्युच्युअल सेपरेशन लेटर आहलोली, आनी हांव धांवता पिशा भाशेन. कोणाचे मुगे विस्वासू मनशाचेर. ते दोन पसून देव काय करपा, लायक देव सगळे कोतालो, बट आम कित कोताय, आमी मनशांक क्रेडिट दिताय. सगळे क्रेडिट देवा दिताय, देवा दिवपा सुवाते दोर एक क्रेडिट ते ब्रदरान म्हणलोले, ते सिस्टरीन म्हणलोले, ते नेन म्हणलोले, बट नॉट दॅट विजडम that the Lord has given. The Lord speaks to that person. As sister Mule, she said to roar also. Papa also makai sangilam ke baad lagon roar. And we know the Lord has spoken, and the Lord has spoken, and it happened through that brother and sister. So we, yes, amuna ospani, you have huchanu na cha huchanu tonatlen tengele utor etole tum enkor tenkor and tu murpaचे बापा तू लोयला आणि हांव तुजे विश्वास होता ते मुगे जाले जाल ना सिस्टरी टेस्टमनी कितें दोर एक पयस सुद्दां ते गेले ते गरज नाका आसलेले ते गोवा ती दिवपा जाताले म्हळ्यार ना ते देवा पयलीं केलो मागणे कोरया ते पयशाचेर केलें ना के कोताय आमी केन्ना हाती पयशे घेताय केन्ना सो करपाय ते केन्ना म्हळ्यार जेजू हें तुगे तूक दिता कोण त्या स्वता ते मनशा दिताय ते म्हळ्यार जेजू हे पयशांचे तेणे ते सीड ते जाणा ती सीड मुगे न्ही आजी कोण म्हाका मुका उलयतालो ते म्हळें ते मनशा खबरूच ना हें बाटूय देवा गेलो संवसारूय देवा गेले हे आपणा गेले मुडी तुलो हो जागोय तुगेलो ते म्हळें हो जागोय तुगेलो हें घरूय तुवें काडटा ते मनशाकूय तूं सांग अंडरस्टँडिंग विजडम तूं दिता तुजे हांव पातयता आनी तुजे पातेन तो गेले आनी एक धाकलें घर हांव गेला सिस्टर एक घरा गेले ते दोन ती मुटाली आपण हे सगळे आहा ते वतले आपणे घरा म्हळ्यार ते खबर नासलो देवान तेका ऑलरेडी कितू ऑल प्रोविजन केलें तो म्हाका कुठं आसा जेन्ना हांव तेगे घरा गेलोले ते म्हाका म्हणलोले हांव सिस्टर हांव हेंय वतले तेंय वतले सगळे आहा ते वतले म्हळ्यार ते व्हडले 5 स्टार 7 स्टार आख्या आनी तेगे घर बोळे कित्याक वाय कित्याक बाब सुद्दां मुठोच कित्याक देव विचार तुमको कित्याक कोणाचे हा ये एक्झॅक्टली कितें सिस्टर कोंकणीन हांव सिस्टरी बरें येतलें पोतून कित्याक प्रेज गॉड हा कोणाचे पातयले देवाचे आनी जेन्ना देवाचे पातयले तेन्ना चोयलें आपणागे प्रोविजन इज डन इट्स डन तेंचे मुठा हिंगा उतरां कर्स्ट इज दॅट मॅन कर्स्ट कित्याकू
जेन्ना हांव दुसऱ्याची पात येताय तो मनीस करपा जायना म्हणटरी कोणा तो मनीस अनलेस एंड अंटील ते गेले घरा कितें जाय आसलें ते देवान पळयतात मागीर ते मनशाक कन्विक्ट केले आनी ते मनशा हाडले जालें ना न्ही जालें जातालें जालें ना आसलें म्हळ्यार दॅट जेन्ना आमी मनशाचे पात येताय मनशाचे जो दितलो तो करतलो तेजे दिन विश्वास दवरून रावताय जेजू म्हणटा तो मनीस करता खरो बट तेजे भितर हांव आहा तो कर तुका हालेलुया थँक यू जीसस समजता ही टेस्टिमनी इज परफेक्ट फॉर वॉट द लॉर्ड वॉन्टेड टू गिव यू दॅट स्क्रिप्चर हांवें दिलो ना तो देवान उगत केलो तेन दिलो तुवें चिंतपा जाय ईच एंड एवरी प्रोविजन ईच एंड एवरीथिंग कम्स फ्रॉम द हँड्स ऑफ माय लॉर्ड हालेलुया थँक यू जीसस तूं तें चोवपा लागोलें तुगे सगळें जालें थँक यू जीसस हें फकत घराकू न्ही जेन्ना आमी चोयताय दिसनासलें सींग द अनसीन दॅट इज माय फेथ बिलिवींग द अनसीन जेन्ना हांव जायत पार सांगता म्हाका दिसती पडना बट हांव ऑलरेडी डिक्लेअर कोता इट्स डन हांव थँक्यू म्हूण तें घेता हालेलुया थँक्यू जीसस